प्रेज लॉर्ड तुमकां सगळ्यांकी देवाचे उतार नियाळ करूंक स्वागत करता. फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 1 आमी वाचता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 12 अध्याय 1 वळयेंत आमी वाचता. भावानो, पवित्रत्मेच्या देण्या विशांत तुमी नेणारी जाय नये म्हणून म्हजी अपेक्षा. हांगासर पवित्रत्मेच्या देण्या विशांत बरयलां. पूण पेंतेकोस्ती आमी आचरण करता, सक्कड आमी आचरण करता, पूण पवित्र आत्म्याची आमकां वळख आसा की वय पवित्र त्रिंदा दिसो तिसरो जण तो देव जावन आसा, तें सकट जनरल नॉलेज आमकां आसा. पूण नीज जावन आमकां ह्या पवित्र आत्म्याची वळख आसा की तें मस्त गरजेचें जावन आसा. पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशांत आमकां खंडीत जावन पवित्र आत्म्याची वळख ना जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या देण्याची आमकां वळख जायना आनी तें आमकां जाणा जावंक जायना. पयलें आमी पवित्र आत्म्याक वळखाचें आनी पवित्र आत्म्याचो अनुभोगी आमकां जायचें. आमच्या जिवितांत हें जाल्या उपरांतच सांत पाऊल सांगता, तुमी इग्नोरंट जावं नजो, तुमी पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशांत तुमी नेणारी जाय नजो म्हणून म्हजी अपेक्षा म्हणून सांत पाऊल हांगासर सांगता. तुमी यू मस्ट नो एवरी गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरिट. ह्या संवसारांत तुमी एक सुपर नॅचरल जिवीत म्हळ्यार एक बरें एक बावार्थ्याचें जिवीत जियोंक जायचें जाल्यार पवित्र आत्म्याची वळख आमकां आसाचें आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्याची वळख ही आमकां आसाचें. ह्या एका अध्यायांत आमी पळयल्यार फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 पवित्र आत्म्याच्या 9 गिफ्टां विशांत हांगासर आसा. ताका कॅरिझम आमी म्हणटा. 9 कॅरिझम वा गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरिट, पवित्र आत्म्याची 9 देणी, विशेष देणी थंयसर बरोवन दवरल्यांत. ही देणी कित्याक आसात? ही देणी कित्याक आसात म्हळ्यार पवित्र सभेंत ह्या संवसारांत आमी जेसू क्रिस्ताक आमी एक साक्ष जावन ताची सेवा करन ताच्या महिमे खातीर आमी जियेचें म्हणूनच ही देणी देवान आमकां दिल्यांत. कित्याक दिल्यान म्हळ्यार आमच्या स्वंत उपयोगाक न्ही, गिफ्ट आसचें आमच्या खातीर न्ही. गिफ्ट इज फॉर अदर पीपल, for the welfare of the church, growth of the church, building up of the church. पवित्र सभेच्या अभिवृद्धी खातीर आनी जायत्या जाणांक भावार्थाक आपोवन हाडूंक देवाचें राज आमी बांदून हाडूंक देवाच्या महिमे खातीर असली देणी आमकां देवान दिल्यांत. आतां आमचे तें किंची पुराव देणी आसात. नीज जावन तूं एक क्रिस्तांव बावार्थी जाला जाल्यार खंडीत जावन तुजें थंय एक देणें आसता. एक डाम्मी पीस तूं जालें जाल्यार खंडीत तुजें थंय देणी आसनात. तुमी ओरिजिनल बावार्थी जाल्यात जाल्यार तुमचे भितर पवित्र आत्म्याचें एक ना एक देणें देवान दिलां, दिवन आसता. कित्याक? खंडीत तो दिता. तुमी एक क्रिस्तांवां बरी आसतल्यांक असली खंयची देणी आसनात. तांणी कितें करीचें म्हळ्यार पयलें तुमी पवित्र आत्म्याक स्विकार करीचें, ताच्या उपरांत त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांत तुवें बराचें. पवित्र आत्म्याची दिक्षा, पवित्र आत्म्याचें तो स्नान म्हणटात, केदाळा पवित्र आत्म्याचें थंयसर स्नान घेता गी एक भावार्थी, बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट म्हणटात. पवित्र आत्म्याची ती एक स्नान थंय मेळटा आसतना स्नानीक जुवां प्रकार थंयसर हांव तुका उदकान थंयसर स्नान दिता, पूण म्हज्या उपरांत एकलो येता तो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो म्हणून स्नानीक जुवां थंयसर सांगता. सो तुमकां उदकाचें स्नान जालां, तातूंत कितेंच जायना, पूण आनी एक स्नान आमकां गरज आसा. पवित्र आत्म्याची स्नान आमकां गरज आसा, बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट. केदाळा आमकां बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट आमकां मेळटा गी थवळ मात्र आमी बळवंत जाता. केदाळा एक क्रिस्ती भावार्थी बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट, बॅप्टिझम न्ही, उदकाचें पवित्र स्नान न्ही, उदकाचें पवित्र स्नान सगळें की जालां, पूण बॅप्टिझम ऑफ द होली स्पिरिट पवित्र आत्म्याची ती एक दिक्षा. ह्या विशयांत जेजू क्रिस्त सांगता धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत ॲक्ट्स ऑफ द एपॉस्टल्स चॅप्टर 1 वर्स 5 आमी वाचता. बगर बापान
बसायिल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावाची आसली. ओके, पळया मुखार आसा पळया. जू हांव उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अखेरीची ओळ थंयसर आसा. पळया पळया, 2 रितीचे पवित्र स्नान आसा हांगासर सांगचें कोणें? जेजू क्रिस्त आमकां सांगता. जेजू क्रिस्त सर्गार सोडून वयच्या पयलें ताणें थंयसर विंचून काडलेल्या शिसांक सांगाता आपोवन हें सिक्रेट थंयसर सांगता. सिक्रेट पावरा विशयान थंयसर सांगता. खंयचो तो पावर? थंयसर जुआवन थंयसर उदकांचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें, उदकान न्ही बगर पवित्र आत्म्याचें, देवातावनूच तुमी थंयसर उज्यान तुमकां स्नान जातलो म्हणटा. बॅप्टिजम ऑफ फायर, बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट यू आर गोईंग टू रिसीव म्हणटा. तुमी तें घेता आसतना तुमी कितें जाता? तुमी तें घेता आसतना तुमी 8व्या वर्सांत आमी वाचल्यार कळटा, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो. पळया, पवित्र आत्मो येवचें म्हळ्यार बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट. ओके, हांगासर 5 आनी 8 सांगाता घेवन आमी वाचचें पडटा. ओके, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो. ओके, वेन यू रिसीव द बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्मो तुमचेर येता आसतना तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पळया, तुमी कितें जातल्यात? तुमी बळून जातल्यात म्हणटा. Only when you receive the power, when Holy Spirit comes upon you, you shall receive power. Without receiving the Holy Spirit or coming, म्हळ्यार baptism of the Holy Spirit जायन आसतना you are powerless, you are weak. हे स्नान कोण सकड घेवनांगी तो थंयसर दुर्बळ जावन आसता. सोम्या खातीर कितेंच करूंक जायना. ही कॅन डू एनीथींग फॉर हिमसेल्फ. ताचे खातीर ताणें पयशे जोडयेत, थंयसर एज्युकेशन करियेत, वा संवसारांत ताणें कितेंय साधन करियेत, संवसारांत व्हडलीं साधनां करियेत, नांव जोडयेत, आस्त पास्त जोडयेत, स्थानमान ते सकट ताणें जोडयेत. तें जोडूंक पवित्र स्नान जायचें म्हणना. तुका भलायकी आसल्यार पुरो, एज्युकेशन आसल्यार पुरो, तुमचें तावन जाता. बट यू कॅनॉट लिव फॉर गॉड. सोम्या खातीर जिवंक तुका जायना. तुवें देवा खातीर जियेचें जाल्यार, देवाच्या महिमे खातीर तुवें जियेचें जाल्यार, देवाचो पूत जावन तुवें जियेचें जाल्यार यू नीड पावर. तुका बळाची गरज आसा. यू नीड पावर फ्रॉम एबाव. वयर तावन तुका शक्तीची गरज आसा. यू नीड सम पावर फ्रॉम हेवन. त्या दळा मात्र तुका देवा खातीर जिवंक जाता आनी ताका साक्ष जावन त्या बळवंत रितीन तुका जिवंक जाता. हें बळवंत रितीनचें बळ कोणा खातीर? सगळ्यांकी. गॉड इज ऑफरींग फॉर ऑल पीपल, नॉट फॉर फ्यू. सगळ्यांकी तो ऑफर करनासा. पूण जर तर तुमी जोडूं ना जाल्यार ताची सूख कोणाची म्हळ्यार आमचीच ती सूख जावन आसा. देवान दिनातलें जाल्यार ती सूख जाता आसली, पूण देवान ऑलरेडी 2000 years बॅक, 2000 वर्सांच्या पयलें थंयसर गॉड हॅज रिलीज दॅट पावर ऑन दीस अर्थ. ह्या संवसारार ती सकत ती स्नान, तो पवित्र आत्म्याचें स्नान ताणें रिलीज केलां. आमी कितें करचें? वी नीड टू रिसीव दॅट पावर इन टू आवर हार्ट. आमच्या भितर ते आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरूंक जाय. हाच्या पासून कितें करीचें? शिसांक सांगचें एक उतर आसा. कितें आसा पळया म्हळ्यार थंयसर सांगता कितें म्हळ्यार ह्या सक्ते पासून तुमी राखून रावा म्हणटा. आर यू वेटिंग फॉर दॅट पावर? ह्या एका सक्ते पासून, ह्या एका तुज्या जिवितांत केदाळे म्हणी तूं ह्या सक्ते पासून तूं राखून रावलाय गे. राखचें म्हळ्यार कशें? मागचें, आशेवचें, ताणेवचें. आमच्या काळजांत ताणेवचें, आशेवचें. आमी केलां गी. पाताक सोडून आमी जिवचें, मागचें. तुमी नीज जावन त्या पासून ताणेल्यात गी, आशेल्यात गी, राखून रावल्यात गी. हांव सांगिना तुमी डेली प्रेयर करतात गी, बायबल वाचतात गी, इगर्जीक वतात गी, ते न्ही. बगर हॅव यू एवर थर्स्ट फॉर दीस पावर? जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें ह्या पवित्र आत्म्याच्या पवित्र स्नाना पासून, पवित्र आत्म्याच्या दिक्षे पासून तुमी केदाळे म्हणी राखून रावल्यात गी. तुमी पवित्र स्नान घेवल्या उपरांत तुमचो थंयसर
सक्कट संसार जाल्या उपरांत कितलीं जाणां पवित्रत्मेच्या सक्ते पासत तुमी राखून रावल्यात, कितल्या जाणांनी सोदलां, कितल्या जाणांनी आशेवन तुमी बसल्यात. केवल थंयसर घरा बेश्टें बशिल्ल्याक थंयसर पावर मेळना. दीस पावर इज नॉट फॉर द लेझी पीपल. सोदतेल्याक मात्र थंयसर असलो पावर, तानेतेल्याक मात्र असलो पावर. आनी कोण राखून रावता ताका तो पावर. खंयच्याय जाती सोदूंक जा, देवाक खंयची जात ना. तो जात पळोवन तुका ब्लेस करिना. जात पळयना, डिनॉमिनेशनी पळयना, तुजी थंयसर जात खात भास सक्कड पळयना. तुज्या काळजांत बावाडता सागी देव जेजू क्रिस्तस म्हजो सोडवणदार, जेजू क्रिस्तस देवाचो पूत जावन आसा आनी तो म्हजे खातीर थंयसर मेला आनी ताच्या त्या रक्तान म्हाका धुवन केला आनी ताचें धुवन नितळ केलां. ताच्या रक्ता वरवीं म्हाका थंयसर ताणें सोडयलां, म्हज्या पातकांत हांव म्हाका सोडयलां. म्हणून केदाळा तूं पात येतय आनी तेदाळा तुका पाताक सांडूंक जाता आनी केदाळा तूं आत्म्यांत आनी सतान ताका आराधन करताय गी, तर खंडीत जावन तूं त्या सक्ते पासत सोदूंक तूं योग्य जावन आसा. दुसरें खंयचें ना. त्या सक्ते पासत तुवें सोदचें जाल्यार ती सक्ते त्या सक्तेन तुका बरसो देव जावन आसा. ही सकत खंयच्याय कॅरिझमॅटीक ब्रदर्सांक दिवंक जायना. कितल्या जाणांनी चिंतलां खंयच्याय एका ब्रदरान माथ्यार हात दवरतना ती सकत आमकां दिता म्हणून आमी थंयसर चिंताव. हात दवरिचे नजो म्हणना, पूण पवित्रत्मेच्या सक्तेन बराचें जाल्यार काळजांत तान जायचे. काळजांत तान नासतना कोणाच्या माथ्यार हात दवरल्यार भितर सखत बरना. जर तर तुज्या काळजांत तान आसा जाल्यार कोणें सकट थंयसर माथ्यार हात दवरून सेवा केल्या जाल्यार थंयसर खंडीत जावन तुमी त्या सक्तेन बरतात. सकत दिवची कोणें थंयसर मागतेलें न्ही, भगर जेजू क्रिस्तान बरचें जावन आसा. त्याच जेजू क्रिस्ता विशांत स्नानीक जुवा म्हणटा, हांवें थंयसर उदकान दिलें पूण म्हज्या उपरांत एकलो येतलो तो पवित्र आत्म्यान तुमकां स्नान दितलो. बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट. आमी सगळ्यांनी जोडीचे जायत गी. आमी सगळ्यांनी सक्तिवंत जायचे जाल्यार हें बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट आमी जोडीचे. हें बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट आमी जोडता आसतना आमचे भितर थंयसर देव आमकां थोडी देणी दिता. गॉड वील गिव यू सम गिफ्ट्स. तुमच्या भितर असचें गिफ्ट पवित्र आत्म्याक तुमी स्विकार करतना तुमच्या भितर दिल्लीं थोडी देणी आसात. ती कॅरिझम्स 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 आसली ती ऑपरेट जावंक प्रारंभ जाता, तवळ पर्यंत ती जायनात. वेन यू रिसीव द बॅप्टिजम ऑफ द होली स्पिरीट, गिफ्ट वील बी ऑपरेटेड इन युअर लायफ. गिफ्ट वील बी रिलीज थ्रू युअर लायफ. तुमचे भितर असचे गिफ्ट्स ते रिलीज जातात. यू वील कम टू नो वॉट गिफ्ट यू हॅव. तुमकां अर्थ जाता तुमच्या भितर खंयचें गिफ्ट आसा म्हणून. अँड यू वील वर्क फॉर द लॉर्ड. देवाच्या राजा खातीर, देवा खातीर तुजी येताय. आज आमी कशीं आसाव म्हळ्यार मेल्ल्या मोड्या बरी आमी आसाव. जायतीं जाणां क्रिस्तांवां जायते कडेन आमी कशीं आसाव म्हळ्यार एक डेड रितीन आमी आसाव. स्पिरिच्युअली डेड. आमी कितेंच ना म्हणल्या बरी आमी आसाव. कितल्या क्रिस्तांव कुटुंबांत थंयसर सैतानाचे रास चलून आसा. आज तुजे भितर जर तर पवित्रत्म्याची सकत थंयसर सैतानाक धांवडावची सकत. तुमीच सैतानाक धांवडे जाल्ले, तुमीच सैतानाच्या बंदडेक शिरकून पडल्यात. कित्याक म्हळ्यार ह्या सक्तेन तुमी बरोनात. कितलीं जाणां यू मस्ट नीड दीस पावर. एक एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार दोनी हातांक स्ट्रोक जाला म्हणून तुमी चिंता. दोनी हाताक स्ट्रोक जाला आनी तुजे पूत वा धू तुज्या दोळ्या मुखार थंयसर गलिजांत पडला, त्या चिखलान पडला, थंय कोणी ना. आतां पडलेलो तो पूत वा धू तुमी मस्त मोग करची भुरगीं जावं पुरो दोगांय आनी त्या चिखलांत गलिजांत पडल्यांत मम्मी डॅडी म्हणून बोव मारता आसतना हात दितेत आसात पूण तुमकां उखलूंक जायना. कारण कितें? तुमकां हात आसा पूण पावर ना. You have hands but no power in your hands. Paralyzed. त्या रितीन जाता आसतना कितें जाता? तुमच्या दोळ्या मुखारच तुमची भुरगीं थंयसर गलिजान पडून थंयसर बोमार नासतात. कितल्यागी कुटुंबांनी थंयसर युवक युवजण थंयसर कितें करतात म्हळ्यार व्यभिचार, ड्रग्स, प्रोनोग्राफी असल्या मोबायलांत बुडून त्या गलिजांत बुडून थंयसर आसात. आवय बापायक तांकां उखलूंक जातेत ना. तांकां सांगूंक जातेत आसा ड्रग्साक एडिक्ट जाला, म्हजो पूत थंयसर दुसऱ्याक ताका एडिक्ट जाला, म्हजो पूत पाड जावन आसा, पिवन पडून आसा.
हांवें कितें करीचें म्हणून कळीत ना. त्या मागण्या गेल्या, ह्या मागण्या गेल्या, त्या रिट्रीटा गेल्या, त्या ब्रदरा कडेन कावन्सलिंग केलां. तुमी खंय गेल्यार कितेंच केल्यार तुज्या पडलेल्या पुताक वा दुवेक तुका उखलूंक तुज्या हातांत बळ असल्यार खंडीत जाता. त्याच रितीन मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे भितर तुज्या आत्म्यांत पवित्र आत्म्याची थंयसर पवित्र स्नान तुवें घेतलां जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या त्या स्नानान तुवें थंयसर दिक्षा घेतलाय जाल्यार खंडीत जावन ती सकत तुजे थंय येता आनी त्या पावरांत यू कॅन लिफ्ट युअर सन अँड डॉटर फ्रॉम द पीट ऑफ सिन. Without the power of the Holy Spirit, you cannot lift your own children from the pit of sin. Every parents, अर्ये कावय बापयानो, पातकातावन थंयसर पडलेल्या तुझ्या मोगाच्या पुताक दुवेक थंयसर त्या एका एडिक्शनांतावन, त्या एका गलिजातावन, तांतूतावन, त्या पिवण्यातावन, व्यभिचारातावन, इंटरनेट एडिक्शनातावन, मोबायल एडिक्शनातावन, दुसऱ्या एडिक्शनातावन तुका वयर उखलूंक जायचें जाल्यार तुज्या त्या पयशातावन जायना. यू कॅनॉट लिफ्ट देम आउट विथ युअर मनी. तुमकां थंयसर भिवंक कर तांकां उखलूंक जायना. तुमकां कितेंच सांगून इमोशनली ब्लॅकमेल कर तांकां उखलूंक जायना. बगर केदाळा पवित्र आत्म्याची सकत तूं थंयसर बरोवन तूं मागता आसतना पवित्र आत्म्या बरीत जावचें तें मागणें ताका मस्त सकत आसा आनी त्या मागण्या वरवीं पडलेल्या तुज्या पुताक आनी धुवेक तुका उखलूंक साध्य आसा. पूण कुटुंबाच्या जिवितांत नीज जावन पळयल्यार बायल वाट सुकून गेल्या, घोव सुकून गेला, तांकां पाटी हाडूंक तुज्या त्या संबंधाक परत पाटी हाडचें कशें पाटी हाडचें? पाटी हाडीचें जाल्यार दोनी हात स्ट्रोक जाला जाल्यार कशें तुमी तांकां उखलतात त्या पडलेल्या चिखलातावन? उखलूंक जाता जायना. खंयचें कंप्लेंट दिल्यार उखलूंक जायना, खंयचें मागणें केल्यार उखलूंक जायना. विदाउट पावर यू कॅनॉट डू एनीथींग. यू नीड पावर इन युअर हँड. तुज्या हातांत थंयसर बळ जायचें, त्या दळा मात्र तें साध्य. थंयसर आमी पळयता एक्सोडस चॅप्टर 17 वर्स 8 आमी वाचता. निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 18 वर्स 9. थंयसर आमालेक कितें इस्रायलच्या विरोध थंयसर झुजाक येतात. इस्रायलच्या विरोध थंयसर तांच्या झुजाक येतात. तवळ झुजाक येता आसतना मोइजे थंयसर जोशवाक सांगता, तूं थोड्यांक घेवन थंयसर त्या एका दोंगराच्या सकयल तूं झुज पूण हांव थंयसर त्या गुड्यार वचून हांव मागणें करता म्हणून सांगता. मोइजे थंयसर बायबल सांगता थंय मोइजे थंयसर त्या दोंगरा वयर येता आनी दोनी हात वयर उखलून थंयसर मागता. ते दळा थंयसर जोशवा आनी ताच्या सांगत आसले ते झुजारी त्या आमलेकाच्या विरोध थंयसर झुजता. मोइजे केदळा हात वयर उबारता की तवळ इस्रायलांक कितें जातालें म्हळ्यार थंयसर जैत मेळटालें. मोइजे थंयसर ताचे हात वयर उबारता आसतना कितें जातालें? थंयसर इस्रायलीत सकड जैत वंत जाताले. मोइजेच्या त्या नेतृत्वांत आसले ते थंयसर लोक आतां आमच्या थंयसर आमची कोण सकड थंयसर आमच्या नेतृत्वांत आसात वा आमच्या अधीन आसात? कोण सकड? तुजी कुटुंबां जावं, तुज्या कुटुंबाचे सांदे जावं पुरो, तुजो घोव बायल आनी तुजी भुरगीं जैतवंत जायचे जाल्यार तुजे हात वयर उखलून आसाचे. म्हळ्यार तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं मागतलो एक भुरगो वा भुरगें तुवें जायचें. मोइजे थंयसर हात वयर उबारता आसतना कितें जातालें म्हळ्यार सेकेल आसले थंयसर इस्रायल जैतवंत जाताले. पूण मोइजे केदाळा हात सेकेल देवयतालो गी तवळ आमालेक कितें करताले म्हळ्यार एनिमीज तवळ ते जैतवंत जाताले म्हण आसा. इस्रायल थंयसर सलवाताले खंय. तर झुजाचो परिणाम आसचो थंयसर जोशवाच्या त्या हातांत आसच्या कुयतेंनी बगर मोइजेच्या हातांत ते उबारलेल्या हातांनी पावर आसलो. मोइजे सेकेल देवयता आसतना हात थंयसर जोशवाची थंयसर कुयती थंयसर तें आयुध थंयसर काम करनातलें. तुमी
करची सकट बायबल स्टडी जावंक पुरो, मागणें जावंक पुरो, ते सकट काम करीचे जाल्यार तुजे हात पवित्र आत्म्या बरीत जावन उखलूंक तुवें थंयसर तयार जायचे. पवित्र आत्म्याची सकत नासतना तुवें हात उबारल्यार कितेंच प्रयोजन ना. देखून मोइजे हात वयर उबारचे जाल्यार मोइजेक थंयसर हाताक बॉळ जायचे. मोइजेचे हात सकयल देंवता आसतना कितें जातालें, आमालेक कितें जातालें, थंय जैत वन जातालें. तुज्या जिवितांत आमालेक आसात. कोण ते? इविल पावर्स, सैतानाचे कुतंत्र ऑफ दीस वर्ल्ड, ह्या संवसाराचे थंयसर काळोखाचे थंयसर आत्मे आसात. तेत आमालेक जावन आसात. नव्या सोल्ल्यांत थंयसर दोळ्यांक दिसनातले थंयसर आत्मे आसात, दुष्ट आत्मे आसात. तुज्या कुटुंबा विरोध थंयसर फायट करना आसा. थोड्यांक थंयसर पियोवण्यांत, थंयसर व्यभिचारांत, थंयसर एंटरटेनमेंटांत असल्या रितीचे थंयसर दुष्ट थंयसर आत्मे तुज्या कुटुंबाच्या विरोध आमालेकायट थंयसर आसात. सैतान थंयसर जैत सोडून आसा. कित्याक म्हळ्यार मोइजे बरी थंयसर दोंगरा वयर वचून थंयसर हात उबारचे थंयसर एक घोव ना वा थंयसर बापय ना हात उबारचो तसलो. देखूनच क्रिस्तांव कुटुंबां थंयसर लुटून व्हरतेत आसा सैतान. यू नीड टू बी फिल्ड बाय द पावर ऑफ द होली स्पिरीट. तुम्ही पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरचे तसले जायचे. त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तुम्ही भरल्या वेळार मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो तुम्ही जैते वन जातात. तुमच्या मागण्याच्या जिवितांत, तुमच्या आत्मीक जिवितांत, तुमच्या क्रिस्तांव भावार्थांत, तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत तुमकां विरोध येवच्या हर एक आमालेकाचे, हर एक सकत दुष्ट आत्म्याचे सकत सैतानाचे कुतंत्र तुमकां जिखूंक जायचे जाल्यार तुज्या भितर त्या पवित्र आत्म्याची सकत तुवें भरल्यार मात्र साध्य. बेश्टेक पवित्र आत्म्याचे कंतार सांगून ह्या संवसाराचे थंयसर कोणच्यानी गेल्यार थंयसर कितेंच प्रयोजन ना. बगर तुवें थानेचे शुभ वार्ता तुवें आयकाचे, तुजें काळीज देवा कुशीक गुवाचे, पातकाक तुवें पाठ करीचे, बायबलांत कितें सकट पाताक म्हूण बरयलां तें सकट सोडूंक तुवें मौन करीचे. देव कुमोग करता तें सोडून तुजें काळीज तें गलिजाक दिवन, संवसाराक सोडून दिवन थंयसर पवित्र आत्म्या म्हजें तें काम कर, तुजें बोळ भर म्हणून सांगल्यार थंयसर पवित्र आत्म्यान बगर सैतान येवंक पुरो तुज्या भितर. तुज्या काळजांत पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरचें गरजेचें जावन आसा. तुजें काळीज गरजेचें जावन आसा. तुजें काळीज देवा कुशीक गुंडायत आसतना, खंडीत तूं तान येवन मागता आसतना खंडीत जावन देव ताच्या सक्तीन तुका भरता. एक उदाहरण कितें सकट बरयलां म्हळ्यार कोणा खातीर म्हळ्यार म्हाका आनी तुज्या खातीर जावन आसा. आमी बोळवून जावन जियेचे, आमी साक्ष जावन जियेचे म्हणून हें देव आशेत आमचें तावन. देवान आशिवचें आमी ग्रेस्त जायचे, पयशे करीचे, नांव जोडीचे न्ही, बगर आमी साक्ष जायचे म्हणून. देवाक महिमावंत करचें, महिमा हाडची थंयसर भुरगीं जायचे. ह्या संवसारांत आमी परजळीत जायचे. ह्या काळोख भरलेल्या ह्या संवसारांत पडलेल्यांक उठोवचें आमी जायचे म्हणून. पातकाच्या त्या कोंडांत आसतल्यांक, त्या उज्यान पडलेल्यांक तांकां ओडतेली जायचे. जुदाच्या त्या पुस्तकांत आमी वाचता चॅप्टर 1 ओके, एकच चॅप्टर आसो जुदा तांतू चॅप्टर 1 थंयसर आमकां सांगता सेंट जूड चॅप्टर 1:23 थंयसर आसा. आनी थोड्यांक उज्यांतले वाटावन निवारा पळया. आनी थंयसर उज्यांतले वाटायचे खंय, ओडीचे खंय, तुज्या हाताक सकत आसा जे न्ही, तुज्या हाताक सकत आसल्यार थंयसर सायडीक आसच्या नेबराक थंयसर उजो पडला म्हूण चिंता तुमी, थंयसर सिरकोन पडल्यांत तुज्या हाताक दोनी स्ट्रोक पडला, तुवें बोबाट मारयत म्हाका थंयसर राका थंयसर सायडीच्या घरा उजो पडला, ल्हान भुरगें आसा, हेल्प म्हणून तुमी बोव मारयेत. तुमी बोमान कितेंच प्रयोजन ना, सायडीक कोणी नात. जर तर तुज्या हाताक बोळ आसलें जाल्यार, तुज्या स्ट्रोक जाल्ल्या त्या हाताक बोळ आयिल्लें जाल्यार खंडीत जावन त्या भुरग्याक तुवें ओन नडयत आसलें, तुज्या दोळ्या मुखार थंयसर तें भुरगें थंयसर त्या उज्याक नास जावन आसा. कितल्यागी घरांत तांची भुरगीं थंयसर त्या उज्यांत म्हळ्यार व्यभिचारान जावं पुरो, त्या सोऱ्यांत थंयसर एक्सिडेंटांत नास जाल्लीं आसात. आवय बापायच्या मुखार सुसायड केल्लीं आसात. आवय बापाय मुखार तांच्या पयशांक तांकां बचाव करूंक जायना, तांच्या सांगत आसच्या खंयच्याय वरवीं तांच्या आस्तीन तांकां त्या भुरग्यांक राखूंक जायना, पाटी हाडूंक जायना. फाटल्या दिसा थंयसर एकलो पूत सांगता
थंयसर 26 इयर्स असो पूत म्हज्या पुता वयर 36 केस आसात. आज मुशेर हांवें ताचे वयर थंयसर करसिल्लो 3 crores हांवें कर्स केला म्हणटा. कोर्ट केस पोलीस म्हणून 3 करोड हांवें थंयसर करशिल्ल्यात. पूण म्हज्या आस्तीक थंयसर वारेसदार कोण ना, मेंटेन करूंक कोण ना. तो ड्रग्साक एडिक्ट जाला, तो मेल्यार पुरो म्हणून हांव राखून आसा. एक कॅथोलीक बापायन सांगली उतरां जावन आसात, ताका राखूंक प्रॉपर्टी तुजे पयशे जावं पुरो खंयचेय तांतू राखूंक जायना. पूण पवित्र आत्म्याचे बळ जर तसा जाल्यार खंडीत ताका राखूंक जाता. तुज्या पयशां वरवीं थंयसर ड्रग्सांत तावन एडिक्शनांत तावन तुमकां ताका राखूंक जायना. तुज्या पयशां तावन जायना. पोलिसां तावन तुवें सोडून हाडयेत, पूण ड्रग्स एडिक्शनांत तावन तुका पाटी हाडूंक जायना. जर तर आवय बापाय मोयजे बरी आवय बापाय थंयसर दोंगरावर वेचीं जायचे, देवा लागीं वचून देवाच्या हजारपणान बसचें तसलीं जायचें, मागचीं आमी जायचे. तवळ कितें जाता, तवळ एक आत्मीक झूज जाता सेकेल. त्या आत्मीक झुजांत पडलेल्या तुज्या त्या पुताक देवाचो आत्मो पाटी हाडून दिता तुज्या हातांत. केदाळा मोयजेचे हात उबारतलो की तवळ कितें जातलें, इस्रायल थंयसर जैत बंद जातलें. थंयसर मोयजेचे हात सेकेल पडटना थंयसर सेकेल येतना आमालेक थंयसर जिखताले. पूण आज आमी एक एकली मोयजे जावन आसा. बेश्टें हात उखलचें न्ही. असो अर्थ कितें, मोयजे सेकेल हात थंयसर सेकेल देवले म्हणटना कितें, ताचे मोयजेक पुरो जालें न्ही. तदळा मोयजेच्या उजव्याक दाव्याक थंयसर आरोन आनी हूर कितें करता, दोगांयनी थंयसर सांगाता मेळून उजव्याक आनी दाव्याक रावून थंयसर 2 पातर दवरून थंय बसून मोयजेक बसोवन थंयसर दोनी हात तांणी धरले गे. मोयजेचे हात वयर उखलून उबारून धरले. पूण आज आरोन आनी हूर येना, पूण पवित्र आत्मो तुजे थंय येता. कोण येता? पवित्र आत्मो येता. Holy Spirit is a helper, neither Aaron or Hur. Aaron आणि हूर नाही बगर Holy Spirit is a heavenly helper. आमचे हात तो बळवंत करता. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी भरत असतना आनी मागता असतना आमी जियेत असतना मोगाच्या भावा भयणी, तुझ्या कुटुंबाच्या विरोध तुझे विरोध असल्या हर एक अमालिकाची थंयसर सकत ते सकड नास जातात. तूं जैते वन जाताय, तुवें जैते वन जायचेच. देखूनच आमी सगळ्यांनी त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन थंयसर बोराजेस. वी नीड दीस पावर. त्या सक्तेन थंयसर बरें आमी जियेल्यार मात्र नीज क्रिस्तांव जिवीत आमकां जियोंक जाता. ना जाल्यार केवल एका रितीचे सांप्रदायीक रितीन मागणी करून आचरण करून मात्र करून आमी संडे क्रिश्चन बरी जावन आमी मोराजे पडात. कितेंच साधन तुमकां करूंक जायना. तुमी ह्या संवसारांत एक क्रिस्तांव जावन क्रिस्ता खातीर कितेंय तुवें थंयसर जोडीचें जाल्यार, देवाच्या महिमे खातीर तुका जियोंक जायना जाल्यार खंडीत तुजें जिवीत एक बोर जिवीत जाता, बेजारायचें जाता, दुखाचें जाता. आज कितल्या जाणांचे क्रिस्तांवांचे जिवीत तांचें जिवीत एक बोर जालां, तांचें जिवीत तें एक बेजारायचें जालां, तांचे वयर ती एक बेजारायची गजाल. कित्याक म्हजें जिवीत अशें, कित्याक म्हजें कुटुंब अशें, कित्याक म्हाका खंयच्याय कामांत जैत वन्ना, कित्याक आमच्या कुटुंबांत जैत वन्ना, म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत जैत वन्ना, म्हज्या मागण्याच्या जिवितांत जैत ना. कित्याक ना? कित्याक म्हळ्यार सखत ना. इफ देर इज नो पावर, देर इज नो विक्टरी. विक्टरी कम्स फ्रॉम द होली स्पिरीट. तुका विक्टरी जायची जाल्यार तुज्या हर एका एरियांत, कुटुंबान जावं पुरो मागण्यान जावं पुरो हर एकान ती विक्टरी जायची जाल्यार यू मस्ट नीड द पावर ऑफ होली स्पिरीट. त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुवें भरून एक एक कर. तवळ कितें जाता, तूं जैत मात्र पळयताय, थंयसर सोलवण आसना. कित्याक म्हळ्यार तुज्या भितर आसची ती सकत ह्या संवसाराची सकत न्ही, सर्गींची सकत जावन आसा. सर्गींची ती सकत जावन आसा. ही कोणाक? बावाडत्याक, एकल्याक, बावाडतो दवरतल्या एकल्याक, तानेमच्या एकल्याक, सोदतेल्या एकल्याक. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकान चॅप्टर 32 and 15 थंयसर सांगता. आयजाया 32 verse 15. 32 verse 15.
ओके, आयजाया 32:15. पूण वयर तन आत्म्याचो शिवर तुमचे वयर पडतलो, कोणा वयर? मुझे वयर पडतलो. तेन्ना अरण्य एक फोळवंत मळो जातलो आनी फोळवंत मळो एक रान जातलें. पळय, जायत्या जाणांचे थंयसर अरण्या बरी जिवीत जालां, उदक ना वा मरुभुमी बरी, माती समाना म्हणटा पळय तशें तल्या रितीचें. पूण उतार आमकां सांगता थंयसर आमच्या जिविताचें कितल्या जाणांचें काळीज थंयसर अरण्या बरी आसा. कितेंच थंयसर बरें पडना, समाधान ना, शांती ना. कित्याक? जेताम गोत्तू ना, कितें करीचें गोत्तू ना, लेफ्टाक वसाचें की गोत्तू ना, रायटाक वसाचें की गोत्तू ना, यू टर्न काणगेचें की गोत्तू ना, कितें करीचें की गोत्तू ना. मोरया म्हळ्यार मरूंक जायना, मरूंक की बें, जिया म्हळ्यार जिवंक की जायना. कितें करचें? कितेंच करूंक जायना. आमकां उदकांत घाल वा थंयसर दुदांत घाल म्हणून आमी सांगता, आनी परते देवाक आमी दुरसाता आनी परते देवा लागीं मागता. असल्या रितीचें जिवीत आमी जिवन आसा. हेंत अरण्य म्हळ्यार. अरे काही गरजेंती आसता आनी आलेलुया म्हणटा, मागणें म्हणटा, देवाकी दुरसाता आनी थंयसर पुरपुरता. खंय एक कडेन आसता, लेखाक नातल्या बरी आमी जिवन आसा. एक वेस्ट बॉडी जावन एक कडेन आसता, तितलेंच. ताळयो पेटा म्हणटाना ताळयो पेटता, आलेलुया म्हणटाना आलेलुया म्हणटा, दावा म्हणटाना धांवता, बोसा म्हणटाना बसता. कितें केल्यार थंयसर समाधान मेळना, कितें केल्यार थंयसर सोडवण मेळना, कितें केल्यार तुमकां थंयसर सुटका अनुभव जायना, कितेंच संतोष मेळना, कितें तृप्ती मेळना. कितेंय करनाकात. देवान दिवच्या आत्म्याचो तो शिवर तुजे वयर येताना खंडीत हें साध्य जाता. तूं आशें ऑलरेडी तें दिलां, तुजे वयर तो येवन दी. पळय हांगा उतार सांगता, पूण वयर तावन पवित्र आत्म्याचो शिवर तुमचे वयर पडटलो, आमचे वयर पडटलो, तेन्ना अरण्य एक फोळवंत जातलो. इफ यू बिलीव यू वील सी द मॅनिफेस्टेशन ऑफ दीस वर्ड. तुमी केदां हें पात येतात गी, तें तुजें थंय हें उतार तुजें थंय मास जाता आनी काम करता. हें काम करचें तूं पळयताय. केदाळा हें उतार तूं पात येताय जाल्यार हें कशें तुवें पात येवचें, कशें तूं हें व्यक्त करचें, तूं राखताय. यू वील वेट. तूं घरा गेल्या उपरांत कितें करताय? ही उतार आयकल्या उपरांत युट्यूबान तुमी आयकून आसात, आयकून जाल्या उपरांत तुमी कितें करतात? ताच्या उपरांत कितें करतात म्हळ्यार तुमी मामुली जावन थंयसर खावन पिवन मजा करन, थंयसर मोबायल फोन पळोवन, सिनेमा पळोवन थंयसर न्हिदल्यार तुमी एक अरण्या बरीच तुमी थंयसर जियेतात. अरण्या बरी जियेनाकात, मरुभुमी बरी जियेनाकात. आज बोसा, सगळ्यांकी लोटा, बोसा, बागील घालून बोसा, बायबल ओपन करून वासा, मागा, जेजू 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 म्हणून मागा, स्तुती करा, आराधन करा, ताळयो पेटा, स्तुती करा. जेजू क्रिस्ताचें नांव उबारा, उसारा. केदोळ पर्यंत ह्या सक्तेन तुमी बोरच्या मुशेर खंय सकट रिट्रीट आसा गी वचून धावा. आशिर्वादा खातीर न्ही, बगर सक्ते पासत वसा. पवित्र म्हणजे सकत मेळच्या त्या रिट्रीटाक वसा. केवल अद्भुतांक थंय नांव सांगच्याक थंयसर अद्भुत करच्या त्या रिट्रीटांक वचून न्हू कितेंच केल्लें ना. पुरो तें खंय देवाचें उतार थंयसर बोधन जाता गी, सत बोधन जाता गी, पवित्र आत्म्या विशयान बोधन जाता गी, सस्नीक जिविता विशयान बोधन जाता गी, पश्चातापा विशयान बोधन जाता गी, सर्गींच्या राजा विशयांत गुट्ट तें बोधन जाता गी. तसल्या जाग्यांक धावा. खंय मुशेर वसाचें म्हळ्यार त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बोरच्या मुशेर तुमी धावा. बोरल्या उपरांत आनीक चड धावा. ह्या सक्तेन आमी बोरनूच रावचे. यू मस्ट वॉक इन द पावर ऑफ दीस होली स्पिरीट. तुमी पावरलेस जावन जिवन असो. इफ यू आर अ क्रिश्चन, वॉक इन द पावर ऑफ क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताच्या सक्तेन तूं धांव. एक डम्मी जिवीत नाका. सैतानान तुमकां ओडून उरचे बरी जियेनाकात. केवल तुमची जिविता मुखांतर जेजू क्रिस्ताचें नांव पाड करनाकात. जेजू क्रिस्ताक सकत आसा खंय तावन प्रूव जावचें, तुज्या त्या कुटुंबांत प्रूव जायचें, तुज्या जिविता मुखांतर ती सकत प्रूव जायचें. संवसाराक थंयसर लज बोगाचें, तुमच्या कुटुंबांत आसतल्यांक लज बोगाचें. हे संवसार आशेव न्हू, पयशे आशेव न्हू, मनशांक आशेव न्हू, थंयसर जियेतल्यांक तुज्या मुखार तकली बागोवचें बरी जायचें. केदाळ जाता पवित्र आत्म्याचें सकत तुजें तें येताना. पवित्र आत्म्याचें सकत येता. देवाचें उतार फोट न्ही भाव भयणीनो, सोदतल्यांक मेळटा म्हणा. आजच्या पासून तुमी राखून रावा म्हूण सांगलें शिसांक. 10 दीस ते थंयसर राखून रावले, देवाळान थंयसर स्तुती केले, तांकां दुसरें कितेंच गोत्तू ना.
राखून रावले ताणी मागलें उतार आयकलें पण तुमी कितें करीचें तुमी थंयसर जेवन खावन थंयसर कितेंच प्रयोजन ना तुमी उणी न्ही थंयसर शेळेय न्ही म्हळ्यार शेलमोडे न्ही म्हणल्यार बरी थंयसर तुमच्या म्हज्या तोंडांतल्यान तुमकां भायर घालतलो म्हणा तशें आमी जावं नजो बगर आमी इतलीं उतरां आयकून थंयसर शेळमेडे जावं नजो आनी थंयसर उणी जावं नजो म्हळ्यार आमी उणी न्ही शेळमेडे न्ही म्हणल्यार बरी तसल्या परिस्थितीन आसूं नजो बगर आमी फेथांत वर्क करीचें फेथ विदाउट एक्शन इज डेड आमकां बावडता म्हणून तोंडान सांगून जियेनाका तुजो बावडतो दाखय कशें दाखयताय तुजें तें आसलें तें मरुभुमीचें थंय आसलें तें भुमींत थंयसर मागण्याचें जिवीत जावं दी पवित्रात्म्याची सकत येवं दी फ्रेंड्सांक एंटरटेनमेंटाक थंयसर चाडयांक सोडून ते सकड सोडून थंयसर संतोशान जिवोवचें जिवीत जिवन दाखय तूं मेला म्हूण दाखयनाका तुज्या जिविता मुखांत्र तूं दाखय थ्रू युअर लायफ थ्रू युअर फॅमिली तुज्या कुटुंबा मुखांत्र प्रूव कर तुज्या स्ವಂತ कुशे थावन थंयसर साल चमकणे थावन थंयसर प्रूव कर साध्य जाता वेन यू रिसीव द पावर ह्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तूं भरता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो ही सकत फ्री जावन आसा ही सकत देवान दिवची जावन आसा ब्रदर्सांच्या हातान दिवची न्ही ही देवान दिवची सकत जावन आसा मनशां तावन दिवची न्ही जेजू क्रिस्तान दिवची जावन आसा ताणें आमच्या हर एकल्याकी खंयच्याय जातीचो जावंक पुरो खंयच्याय जाती जनांगाचो जावंक पुरो तूं कोणीय जावंक पुरो तुका तान आसा गी जेजू क्रिस्त थंय बावाडता आसा गी पातकाक पाठ करूंक तूं तयार जालाय गी ह्या सक्ते पासत तूं तान येताय आश येताय ह्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन बरोवंक तूं राखून रावताय खंडीत जावन तवळ पवित्रत्मो तुमकां त्याच्या सक्तेन भरता मागे आमी ह्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन बापा आमकां तूं सगळ्यांक तूं बर पवित्रत्म्या तूं आमच्या सांगत आसून तूं काम करनासाय देखून हांव तुका अर्गां दिता पवित्र आत्म्या ह्या पवित्र सभेक आनी चड आनी चड तूं बोळवंत कर सोम्या आज कोण सकड ही उतरां आयकल्यान गी कोण सकड ही वाचून थंयसर आयकून आसात गी तांकां सगळ्यांक बापा तूं तुज्या कृपेन बर बापा पातकाक फाट कर कोण सकड राखून रावल्यान गी तांच्या सगळ्यांच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही सकत स्वीकार जावन दी हर एक आमालेकाची ती सकत सैतानाची ती सकत थंयसर झुजूंक ताच्या विरोध झुजूंक जाय जाल्ले पवित्रत्म्याचें बळ हर एकल्यान थंय स्वीकार जावन दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू तुजी महिमा हर एकली थंयसर परगट करतली महिमा तुजी परगट करतली भुरगीं जावन तांकां रुपीत कर म्हूण मागता पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर्गीच्या सक्तेन जेजू क्रिस्ताच्या नांवा पासून तूं जियेत तसली जावन दीत म्हूण मागता तुज्या पुनर्जीवनपणाची सकत बदलून आसूं तुझ्या पवित्रत्म्याची सकत केदींच उणी जावन आसोम्या त्या पवित्रत्म्याची सकत आमच्या थंय आसा देखून हांव तुका अर्गां दिता ती सकत हर एकल्यान थंय अनभोगाक येवन दी हर एकल्यान थंय ती स्वीकार जावन दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा हर एकल्यान ती पवित्रत्म्याची सकत स्वीकार जावन दी मागता थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां बापा अर्गां बापा अर्गां बापा अर्गां पुता अर्गां पवित्रत्म्या त्या दरनुतान थंय बापा तूं थंयसर देवून आयली ती पवित्रत्म्याची सकत तो उजो हर एकल्यान थंय ती स्वीकार जावन दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हालेलुया सैतानान कितें सकड बापा कुतंत्र घाल्यात गे ते सगळे बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ते सगळे ते नासावन वचून दीत बापा जेजू खातीर थान उपसून दी उतरा खातीर थान उपसून दी मागोंक थान उपसून दी जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक थान उपसून दी जेजूच्या नांवान बापा थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हांगासर कोण सकड आयकतात गी तांची जिवीत आनी तांच्या कुटुंबा जिवीत हर एकल्यांचे फळां भरीत जिवीत जावन दी म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हे सगळे मागणे करता आमेन थँक यू लॉर्ड